सगळे लाईन करा आता गर्दी करू नका. जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम. श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय. हांव श्री गोविंद पांडुरंग शिरोडकार, अध्यक्ष श्री महारुद्र संस्थांचो. आज हांगासर मारुतीच्या देवळान श्री हनुमान जयंती निमित्त श्री हनुमान जयंतीचो सोहळो चालू आसा. हांगासर आमच्या ह्या श्री महारुद्र संस्थानान रामनवमी पासून श्री हनुमान जयंती पर्यंत संपूर्ण एक उत्सव आसता. आमचो हांगासर तेच्या पयलीं आदले दिसा मुर्ती पुनर्प्रतिष्ठापना दिन जालो. जवळ जवळ 8 तारीख पासून हो सोहळोच हांगासर उत्सव चालू आसा. आनी आज मारुतीचो जल्म म्हणजे श्री हनुमान जयंती सोहळो जावन आज सांची हांगासर लालखी आसतली. लालखी नगर प्रदक्षिणांक वतली. ती 8 भायर सरतली हांगाच्यान आनी जवळ जवळ 11:30-12च्या दरम्यान हांगा हुतात्मा चौकान येतली. मागीर हांगासर दारूकामाचे आतिशबाजी जातली. त्या उपरांत श्री हनुमान नाट्यगृहान राम पंचायतन जातले आनी तेच्या उपरांत भुरग्यांचें नाटक जातलें. एक नाटिका जातली जवळ जवळ 1-1.5 वरांची सुमार. असं करून आनी फाल्यां हांगासर श्री हनुमान नाट्यगृहान ह्याच उत्सवाचे गवळण कालो जातलो. असो संपूर्ण उत्सव फाल्यां तेजे ह्या उत्सवाची सांगता जातली. सो सगळ्या भाविकांक, सगळ्या प्रेक्षकांक आनी सगळ्यांक विनंती करता की आज आनी आजच्या ह्या हनुमान जयंतीच्या निमित्तान मारुतीचें दर्शन घेवन तीर्थप्रसाद घेवचो. तसोच फाल्यां गवळण काल्याक हजर रावन गवळण काल्याची शोभा वाडोवपाची आनी उत्सवाची जी सांगता जातली ताका हजर रावचे ही अशी श्री महारुद्र संस्थांच्या कमिटी तर्फे सगळ्यांक विनंती करता.